आग्वाद किल्लो गोंयच्या मुक्ती संग्रामांतलो एक म्हत्वाचो साक्षीदार. कितल्याशाच सुटके झुजाऱ्यांक पुर्तुगेजांनी ह्या किल्ल्यांत बंदखणीची ख्यास्त दिल्ली. कितलेशेच थंयच हुतात्मे जाले. हुतात्म्यांच्या त्यागाच्यो यादी ताज्यो करपी ही पुण्य पवित्र सुवात गोंय सरकारान ताचें संग्रहालय म्हूण केलां. म्युझियमाच्या एंट्रीचेर अशोक स्तंभ घेवन उबो आशिल्लो हो पुतळो भारत मातेचें प्रतिकात्मक चिन्न. फुडें हुतात्म्यांच्या त्यागाचो उगडास करून दिवपी हो पुतळो एका मनशाक घेवन उबो. इतले मेरेन हुतात्मे आनी मायभुंये खातीर त्याग दिसलो. आतां फुडें पळयात. हो सोऱ्याचो मांड. मुक्ती संग्रामाचें संग्रहालय केल्ल्या वास्तूत अशें सोऱ्याचे मोबायल आउटलेट ह्या किल्ल्यार येतल्या ट्युरिस्टांक कुरकुरीत जावपाची वेवस्था. सोऱ्याच्या मांडाचो मुक्ती संग्रामाचे यादी कडेन कसलो संबंद? ही गोंयच्या मुक्ती संग्रामाच्यो यादी घेवन वचपाची काय यादी सोडपाची वेवस्था? हुतात्म्याच्या नांवार लोणी चाकपाचो प्रकार? हो प्रकार सरकाराच्या मान्यतायेन चल्ला काय दोळ्या आड हुतात्मे पाड? आज हांव गेल्लो आग्वाद, ओके, आनी थंय ते लिकर शॉप पळोवन म्हाका धक्को बसलो, कारण अशा तरेची गजाल अशा जाग्याचेर आसतली अशी अपेक्षा दवरूंक नाशिल्ली. ओके, त्या जाग्याक एक इतिहास आसा. ओके, थंय स्वातंत्र्य सैनिकाचे वा देशमोग्यांचे रक्त व्हांवला, त्या जाग्याचेर सोरो व्हांवप ही बरोबर गजाल दिसना. ओके, आनी खंय जर सोऱ्याचें दुकान उगडलें ताच्या बद्दल म्हाका कांय म्हणपाचें ना, गोंयांत आतां हें चलता, पूण कमीत कमी अशा जाग्याचेर ओके सोऱ्याचें दुकान आसप हें म्हाका बरोबर दिसलें ना. म्हणून हांवें ती मॅसेज बरयली आनी कांय लोकांक फॉरवर्ड केली की तुमकांय जर म्हज्या प्रमाणे म्हाका दिसता अशें दिसता तर ह्या गजाली बद्दल आवाज उठोवचो म्हणून. ओके, कोण पिता कोण पियेना तें म्हाका लागून वचूंक ना, पण त्या जाग्याचेर असली गजाल आसपाक जायना आशिल्ली अशें तरी म्हाका दिसता. ओके सर, जर सर हांव तुमकां जर विचारपाक गेलो तुमचो डिमांड कितें आसतलो गव्हर्मेंटा कडेन? हांव म्हजो कांय डिमांड ना, म्हाका बरोबर दिसलें ना म्हणून हांवें ती मॅसेज घाली. गव्हर्मेंटाकय जर म्हजें मत जर खरें दिसता ताणें तें बंद करपाक जाय. ओके, तांकां जर थंय फकत धंदो करपाचो आसा तांणी चालू दवरूं दी, म्हाका पडून गेल्लें ना. ओके, पण ताज्या नंतर एक मात जातलें की मागीर ती थंय जो जे म्युझियम केलां आनी स्वातंत्र्य सैनिकांक ओंपला बीन अश्यो ज्यो गजाली म्हणटात, ओके, तें बरोबर न्हय, तें तांणी म्हणपाचें बंद करपाचें आनी ताजें कमर्शियलायज करपाचें सगळें, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. ओके, पण जर तुमी ते स्वातंत्र्य सैन्या खातीर स्मारक तांच्या खातीर ओंपलां अशें जर म्हणटात, ओके, तशें जाल्यार असली गजाल थंय आसपाक जायना. सुटके झुजाऱ्यांक तांच्या आपतेश्टांच्या प्रश्नांक जाप कोण दितलो? प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे.